तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असुंदी 25 डिसेंबर 2020 भावार्थाची उच्चारणी हांव मुझा वाटेर कसले कस टायलरी जी येता अभिरुद्धीत आनी जैताच्या वाटेक फोडता म्हूण घोशण करता हर एक कश्टांचो संदर्भ आयलरी हांव ताचेर जैत व्हरता हांव म्हजें सपन सोड दिना आनी आसले थंय वस्ती करना देवाच्या आदाराचो एक स्पर्श सगळें बदलिता म्हूण म्हाका कळीत आसा हांव बेसावाच्या आनी उदरगतेच्या वर्साक तयार आसा हें म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा हांव रक्ता वरवीं मात्र जियेना बगर देवाच्या हर एक उतरा वरवीं जियेता कशें देवाचें उतर अविनाशी जावन आसा तशेंच हांव अविनाशी जावन आसा म्हजी कूड केदींच मोडूंक जायना देवाचें उतर म्हज्या आत्म्यांत वाडता आनी म्हज्या कुडीक भलायकी लाबयता म्हज्या कुडीचें हर एक अंग जिवाळ आनी परिपूर्ण आकारान दवरता आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हज्या लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सक्तेवंत हांव मक्कललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयता तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वडयल्ल्या टाळट्या मडा बरें अभिरुद्ध जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दिता हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतली म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सद्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून बसोंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठेक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर घेवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वाद पिंड वयर परिपूर्णता उलयता म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजी बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें खाण जिरोवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्येचें जीवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म म्हणशेर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचें हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणें काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलें अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात आलेलुया आमेन
देव बाप मुझो मोग करता मका कळीत असा मका कळीत असा देव पूत मुझो मोग करता मका कळीत असा मका कळीत असा देव स्पिरित मुझो मोग करता मका कळीत असा मका कळीत असा शालोम।